रामकृष्ण हरी. हांव चंद्रकांत गवंडे, श्री संत ज्ञानेश्वर तुकाराम वारकरी मंडळाचो मुखेली. तेन्ना आयज आमकां 11 तारीख आमी भायर सरलेले आनी सादारण एक कालचे 15 किलोमिटर आमी गाठून हांगा सिद्धेवाडीच्या मुक्कामाक हांगा थांबलेले. तेन्ना रात्री आमकां सगळे लोक जाम जावन येयल्या कारणान सगळे बेगीन लोक न्हिदले. हरिपाठ बीन केलो 10:30 सुमार आनी 1:30-2च्या आसपास लोक न्हिदले असताना आमची एक घटना घडली की काही महिलांचे 10 महिलांचे बॅगां आणि मोबायल कॅश थोडी चोरीक गेल्लेली आहा. तेन्ना आमी सकाळी उठल्यानंतर आमकां गजाल कळ्ळी. आमी संपर्क साधलो पुलीस स्टेशनाक आनी निलखंठ भाई आमकां काल हांगा मेळोन गेल्लेलेच. तेन्ना पंढरपूर ते दर्शन करून आयले. रिटर्न करतना सकाळी 5:30 आमी फोन केलो बाईक. एका रिंगार आमच्या बाईन फोन उखल्लो आनी खबर घेतली की कशें कितें जालें. तितल्यान आमी आतां 10:30 म्हटलें हे पळय हांगा आमचे ते पावलेले आसा. आमकां खुबसो हेल्प केल्लो आसा. पुलीस येयलेले आहा. पुलिसांक तेंचे कडेन स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक तांकां भाग पाडलेले आहा. आनी आमकां अशें जावचें न्हू परत, आनी आमचे इतले गोंयसून वारये वयता इतले अशें परत जावचें न्हू हेची खबरदारी घेवपाक साहेबान खूब आमकां हेल्प केल्लो आहा. तांकांय तशें हें केल्लेलें आहा, इन्फॉर्म केल्लेलें आहा. आनी आमकां फुडें पावता पावता अशी हें जावंक जायना हेज्या फुडें अशी एक देवा कडेन मागता आमी, विनवणी करता. आनी सगळ्यांक सुखरूप परत घरा कडेन व्हरचें. जाली ती जाली गोश्ट. आतां हेज्या फुडें अशें जावचें न्हू, घरा कडेन बरे भाशेन सुखरूप पावचें अशें देवा कडेन मागता. आनी निलखंठ भाईचे खूब आभार मानता. आमकां तेणी खूब हेल्प केल्या बद्दल. आमकां खूब हेल्प केलो. हांगा पावलो तो आमकां व्हडलें तेजें हें. आनी अशीच तेजी आमकां सेवा लाभची. रामकृष्ण हरी.